नमस्कार येवकार. तुम्ही पळयता न्यूज डेली आनी हांव दिनेश नायक. आयज आमी अशा विशयाचेर चर्चा करतले ते म्हटल्यारूच काल 20 तारीख जाली आनी 20 तारखेक काल इलेक्शन जें आसा हें इलेक्शन जालें, वोटींग जालें आनी वोटींग सुद्दां बऱ्या प्रमाणान जालें म्हणपाक आमी शकता. कारण एका जर पोलिंग बुथाचेर जर पळयलें आसत जाल्यार आमी एका पोलिंग बुथाचेर 89, 85% सुद्दां वोटींग जाल्लें. सो ओवरऑल जर आमी पळयलें आसत जाल्यार बऱ्यापैकी वोटींग जाल्लें आसा. सो हेजें जैत जें आसा हें जें इलेक्शन घेतात तें म्हणल्यार BDO आसूं, BDO 1 आसूं, BDO 2 आसूं, जर आमी फोंडेचो जर विशय घेतलो आसत जाल्यार सो हेंच्यांनी बऱ्यापैकी अरेंजमेंट केल्लो, बऱ्यापैकी अवेरनस आशिल्ली, एक वेळ त्याय खातीर आसपाक शकता. दुसरी गजाल म्हटल्यार पंच आसूं, मागीर पंच सरपंच आसूं, सो हे जे आसा जावं भाजपाचे कार्यकर्ते आसूं, काँग्रेसीचे कार्यकर्ते आसूं, मागीर इंडिपेंडन्साचे कार्यकर्ते आसूं, हेंच्यांनी बऱ्यापैकी मेहनत घेवन ही जी आसा ही बाजी मारलेली आसा. आतां जर आमी दोनूय वटेन जर पळयलें आसत जाल्यार आमी दोन कडेन आमी जिल्ल्याक आमी उलयतले. ते म्हटल्यारूच एक बेतकी खांडोला आनी दुसरो म्हटल्यार आपलो कुट्टी खांडेपार. सो आमी कुट्टी खांडेपारचो जेन्ना आमी उलयता तेन्ना कुट्टी खांडेपार ज्या पद्दतीन कार्यकर्त्यांनी ज्या पद्दतीन काम केलां तें काम जें आसा हें आमकां दिश्टी पडटालें. हें कित्या खातीर आमी म्हणटात? कारण ह्या भागान खंय तरी युती आशिल्ली आनी दोनी कडेन जर आमी पळयलें आसत जाल्यार दोनी कडेन युतीचो कॅन्डिडेट जो आसा हो एक तर रमेश भोसले आशिल्लो आनी दुसरो आशिल्लो तो प्रितेश गांवकर आशिल्लो. पूण ओपनली जर आमी पळयलें आसत जाल्यार ओपनली जो आसा हो MGPचो अध्यक्ष आसूं, MGPचे कार्यकर्ते आसूं, एकाय सभेक म्हाका दिसता येयले ना ते अशें आमकां दिश्टी पडटा. जर फोंड्या जर आमी सोडलें आसत जाल्यार फोंड्या सुदीनबाब ढवळीकर जे आसा हे आमकां भोंवता आसतना दिश्टी पडले. एक दोन सभा एका दिसा तेंच्यांनी कंडक्ट केल्ल्यो आशिल्ल्यो. पूण तेंचे जे कार्यकर्ते जे आसा हे खंय तरी कमी पडटाले. कमी इतलेच खातीर पडटाले अशी चर्चा आसा, अशें आमी म्हणनात की अशी फोंड्या भितर चर्चा आसात की दाखोवपाचे दात वेगळे आनी खावपाचे दात वेगळे अशा पद्दतीची परिस्थिती जी आसा ही फोंड्या जाली. फोंड्या कित्या खातीर आमी अशें म्हणटा की जेन्ना MGPचे जे कार्यकर्ते जे आसा हे अपक्ष जे कॅन्डिडेट आसा हांच्या वांगडा दिश्टी पडटाले. सो खंय तरी भितरल्या भितर फोनाफोनी जाताली काय कितें असो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. लोक डायरेक्टली उलोवपाक लागलेले आसात. आतां जेन्ना कावंटींग जातलें फाल्यां त्या कावंटिंगाचेर ऑफिसली कळटलें की कोणें कितलो सपोर्ट केला, कशा पद्दतीचो कोणाचो कशा रिती सपोर्ट आशिल्लो हें फाल्यां कावंटिंगे दिसा कळटलें. पुणून ह्या कुट्टी खांडेपार जो आसा ह्या कुट्टी खांडेपार कार्यकर्त्यांनी जी आसा ही भाजपाच्या मोठ्या प्रमाणान काम केल्लें आसा. दुसरी गजाल म्हटल्यार जे अपूर्व दळवी आसूं, मागीर रितेश आसूं, सो हे जे आसा हे कार्यकर्ते जे आसा हे आमकां ग्रावंडार म्हणटा तशें आमकां दिश्टी पडटाले. सो घरान वयता आसतना आमकां दिश्टी पडटाले. तितून खास एक जर आमी पळयलें आसत जाल्यार अपूर्व दळवीन जे आसा म्हाका दिसता रातीचो दीस केल्लो आसा. कारण ज्या जाग्याचेर आमी भोंवताले, ज्या जाग्याचेर आमी वयताले थंय अपूर्व जो आसा हो आमकां दिश्टी पडटालो. तो मागीर सकाळचो आसूं किंवा सांजचो आसूं तेजी मेहनत जी आसा ही फुडें येणारो काळ जो आसा हो सांगतलो की कितली मेहनत केल्या आसतली ती. तशेंच त्या पद्दतीन जर आमी बेतकी खांडोला जर पळयलें आसत जाल्यार थंयची एक सुद्दां सभा जी आसा ही MGPन जी आसा ही एटेंड केली ना. आमी CMा कडेन उलोवपाचो प्रयत्नय बी केलो, CMाक आमी विचारलेंय बीन की हांगासर युतीचो धर्म कित्याक पाळिना काय म्हणून. जाल्यार CMान आमकां तेजेर व्हडलेशें कांय आन्सर केलें ना. हांसोन ते थंयच्यान गेले.
पूण जेन्ना येदी व्हडली सभा जेन्ना बेतके सारकेल्या वाठाराक जाता आनी ते बारीकशे कोपऱ्या बैठकीचें रुपांतर महासभेन जाता तेन्ना CM थंय आसता पूण एलायन्स पार्टनर जे आसा हे थंय आमकां दिश्टी पडना. आयज आमी गोविंद गावडेक आमी विचारपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना तेणें सांगलेलें आसात की आमी जे आसा हे पक्ष सृश्टी कडेन उलयल्ले आसात. अजुनूय आमी उलोवणें चालू आसा. सो येणारो काळ जो आसा हो सांगतलो कोणें कितलो सपोर्ट केला तो. ज्या प्रमाणे फोंड्यान आमी स्टार्टींग पासून म्हणटाले की बऱ्या तरेचो जो काम जे आसा हें BJP जे आसा हे करतात. पूण ह्या हितून घडामोडी भितर आमकां खंयच काँग्रेस पक्ष म्हणटा तो आमकां खंयच दिश्टी पडलो ना. हो कित्याक? एक थोडे जाग्यांचेर जर सोडले आसत, एक मिटींग जर सोडली आसत आमी ती, जाल्यार आमकां खंयच काँग्रेस पक्षाचो तितलो मोठो आमकां वावर हो दिश्टी पडलो ना. बाकीच्या पक्षांचो आमकां दिश्टी पडलो ना. फक्त दोगां भितर लडत आशिल्ली ती म्हटल्यारूच अपक्ष उमेदवार भिकू केरकर आनी दुसरो जो आसा हो प्रितेश गांवकर तो म्हटल्यार BJPचो. आतां लोकांनी जेन्ना लोक उलोवपाक लागलेले आसात तेन्ना अशें म्हणटात की प्रितेश गांवकर हो जवळ जवळ 800 थंय 900 लीड घेवन जो आसा हो विनर जातलो. तसोच बेतके खांडोला श्रमेश भोसले जो आसा हो श्रमेश भोसले जवळ जवळ 1300 थंय 1400 वोटींग घेवन विन जातलो अशी सगळ्या मदीं चर्चा चालू आसा. आतां खरें कितें फोट कितें हें फाल्यां 9:09 जाता म्हटल्यार आमकां पळोवपाक मेळटलें. पळयत रावात. आमी आमच्यो ज्यो अपडेट आसा फायच्यो त्यो अपडेट आमी तुमच्या मेरेन दीत रावतले. ते मागीर ब्रेकिंगाच्या माध्यमांतल्यान आसूं किंवा आमी तुमच्या मुखार व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान हाडूं. पूण आमी तुमच्या मुखार हे हाडटले. पळयत रावात. न्यूज डेली खातीर हांव दिनेश नायक. देव बरें करूं.